Good afternoon to everyone. माझी आमदार सर्वांनी दयानंद सुट्टे आणि ताज घेतला आणि संजय मी सगळ्यांनी टाळी मारून स्वागत करते. संस्था सगळ्यांत पहिले म्हणजे though I am being chairman of this, your in the sense ours, all over the world. Or I may say, colleagues, आज मुद्दाम आज 20 नोव्हेंबर 4 फेब्रुवारी आणि जे आजपर्यंत कारभार सांभाळतात मिस्टर सावेकर तेवीस वर्षा या संस्थेबरोबर काम करणारी म्हणजे गावच्या लागचीच शिक्षकार कोणाची त्याचबरोबर मिस्टर मणेरकर तुम्ही सगळे मनापासून तुमचे या बालभवनाचे चेअरमॅन म्हणून स्वागत करता. साहजिकच कोणी म्हटलं व्हडली व्हडली पदां बसयल्या आणि बालभवनाचो ताबो घेतला. ताचे फाटलें कारण आसा. कारण जो तो मनीस आपल्या खातीर आपल्या स्वताच्या भुरग्यां खातीर कितें तरी करच्या खातीर बरें करच्या खातीर धडपडत आसता. त्या बालभवन केंद्र जी 49 केंद्र आसात ह्या वेगवेगळ्या गांवांनी वेगवेगळ्या तालुक्यांनी आसलेली एक केंद्रां तुमच्या सारकी एक एक्सपिरियन्स जेका म्हाका दिसता चड सांगची गरज पडची ना अशी तुमी आसात. जेन्ना म्हाका आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान फोन करून सांगलें की तुजे अशें ऑर्डर काडटा हांवें म्हणलें मनापासून तुमकां थँक्यू म्हणटा. कारण हाच्या पयलीं हांवें मोठी मोठी कॉर्पोरेशनाय बसयली पदाय बसयली गेली 26 वर्सां राजकारणांत 3 कोटी आमदार लोकांनी केलो मान सन्मानय मेळ्ळो. पण बालभवनाच्या माध्यमातून जे आमचे फ्युचर जनरेशन जे आसा पुढची बरी पिढी जावची गोंयाचें नांव नो डावट स्वता खातीर कोण ना कोण कितें तरी करतात आपल्या कुटुंबाचें करतात पण गोंयचें नांव आमकां राखपाची गरज आसा. गोंयची संस्कृती आमकां राखपाची गरज आसा. कला आणि संस्कृती गोंयान आमची जी पयली जाणट्यांनी आमचे रोयल्या तितून भर घालून आमकां फुडें वचपाक जाय. म्हणजे आमची भावी पिढी जेका आमी म्हणटात फ्युचर जनरेशन ऑफ दीस गोवा अशें आमी करपाक जाय की येस आमकां ते जनरेशन नाका आज नाका त्या गोश्टी कडेन वता आनी काही स्वार्थी लोक आपल्या स्वार्था खातीर बरबादी कडेन वतात ती नाका. आमकां अशें जावपाक जाय की येस ताणें म्हणपाक जाय हांव अमक्या बापायचो आनी अमक्या आवय बापायचें नांव येवन सांगपाक जाय ताड मानेन सांगपाक जाय येस आय एम डुईंग समथींग नॉट ओन्ली फॉर मी एंड माय फॅमिली बट आय हॅव थॉट ऑफ माय गोवा टू गो गोवा विथ मी लायक वॉट इज देर बट वॉट स्टील म्हणजे अजूनही आमकां ह्या गोंयचें नांव वयर काडच्या खातीर आमच्या त्या गुणाची गरज आसा. ते गूण आपणाक मेळपाक ती भावना आमी तुमी सगळ्यांनी मेळून त्या भुरग्यांच्या मनात तयार करपाक गरज आसा. आनी हे जर गोश्ट आमी सिरियसली घेतली आमी काम करतात नोकऱ्यो करतात नोकऱ्यो करप हे पयशा खातीरय करतात
फायनान्शियली असतातच, पण मनापासून जी नोकरी आमकां करपाची आसा, मनापासून जे मनाक पुरेपूर सॅटिस्फॅक्शन मेळटा, पगार हो मेळटलोच, पण पगार घेतकच जे सॅटिस्फॅक्शन आपणाक मेळपाक जाय त्या पद्दतीचें काम आमी आमकां करता. आनी आमी जर ते भावनेसून जर काम करत जर गेले जाल्यार एका दीस अशें जातलें की कोण कितले दीस हांगा आसलो ते बरोबर न्हय, पण कितके दीस आसून सुद्दां तेणें कितें घडयलें, ताणें तुमचे कडसून कितें जाणून घेतलें, तुमच्या थ्रू त्या भुरग्यांची मनां कशी ओळखूं शकले आणि ती ओळखल्या नंतर त्यांच्या खातीर आमी कितें करूं शकले. आज आमी सरकार ह्या नात्यान बऱ्यो गोश्टी घडच्यो, म्हणजे बऱ्या गोश्टी खातीर जायते पयशे मेळटात, पण तेजो पुरेपूर फायदो त्या गोश्टी खातीर करून घेवपाची जबाबदारी आनी काम ही म्हणटा तशें तुमच्या आमच्या आसता. एकामेकाच्या हातान हात घालून जर आमी काम करपाक सुरू केली, हांव म्हणिना हांव कोणाक ब्लेम करिना, हांव कितें तरी करतलो अशें म्हणिना, पण नक्कीच एक तुमचे कडसून एक आशा धरता की बालभवन केंद्र हे कोणी घेवपाक फाटीं फुडें येतात अशें आसचें न्हय. हांगा अशें परिवर्तन आसचें की ह्या बालभवन केंद्राच्या माध्यमांतून आमी कितें तरी बरें घडोवंक शकतात, फ्युचर जनरेशना खातीर बरें कितें करूं शकतात. आनी बरें करता आसतना यदा कदाचित जर आमकां फायनान्स मिनिस्टर म्हणजे आमचो मुख्यमंत्री ह्या नात्यान सांगचें पडलें इतले टॅलंटेड भुरगे आसात, ते करूं शकतात, आमी तांकां घडोवंक शकतात, पण हे घडयता आसतना आमकां तुमच्या कडसून एक फायनान्शियल असिस्टंट ह्या पद्दतीचो जाय, जेणे करून आमी ती तेंच्या खातीर योग्य रित्या योग्य टायमार आमी तांकां करूं शकता. हांव चड टायम तुमचो घेयना, पण हांवें जें कितें तुमकां सांगलें ते म्हाज्या मनांतली भावना ज्यो आसात ह्या बालनिकेतनाच्या माध्यमांतून आमचें फ्युचर जनरेशन जे वेगवेगळ्या माध्यमांतून तुमी हांगा तांकां घडोवपाचो प्रयत्न करतात. इन एडिशन टू दीस आय एम ऑलवेज देअर विथ यू टू हेल्प यू इन एनी वेअर एनी टायम एंड एनी सोर्स ऑफ हेल्प. इतलेंच सांगता. नमस्कार. आज माझे आराध्य दैवत गणपतीचो दीस. आज बालभवन केंद्राचो कॉर्पोरेशन याचे आज ताबो घेतला. पयले सुवातेर हांव मनापासून धन्यवाद दिता आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आदरणीय डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां, कारण ज्या विश्वासान तांच्यांनी म्हाजी नियुक्ती चेअरमॅन म्हणून ह्या बालभवनाचेर केल्ली आसा, त्याच विश्वासाच्या बळाचेर हांव तांकां सांगूंक सोदतां की आज पयलींच फावट हांव हांगा चार्ज घेवपाक म्हूण येयल्लो आहा. बालभवन हाचो खरो अर्थ त्याची जाणीव करून घेतलेली आहे. त्यानुसार हांव नक्कीच कितले दीस व कितले म्हयने हांगा अध्यक्ष म्हूण आसतलो हेचे गणीत न धरता जितले दीस किंवा जितले म्हयने हांव हांगा आसतलो ते कितें तरी तेंच्या विश्वासाक पात्र ठरतलो. आनी ते विश्वासाक पात्र ठरले आसतना जे हांगाचे आमचे जे एक डेप्युटी डायरेक्टर म्हणून सावयकर बाब जे काम पळयतात तांच्याशी मिळून मिसळून रावन ह्या बालभवनाची जी 50 सबंद गोंयान जी केंद्रां आसात ह्या वेगवेगळ्या तालुक्यान किंवा वेगवेगळ्या मतदारसंघान आसलेली ही आमची बालभवनाची केंद्रां, त्या केंद्रान आसलेल्यो सोयी सवलती कमतरता जाणून घेवन ज्यांच्या माध्यमातून आमची भावी पिढी
जाका आमी फ्युचर जनरेशन म्हणटा, हे घडयता आसतना ह्या गोंयची कला आनी संस्कृती कशी राबयतली, म्हणजे कशी टिकयतली, तितून आनीक आसल्यान भर कशी घातले, हाचे खातीरय प्रयत्न हे आसतले. आनी इतलें हांव सांगूंक सोदतां की बाल भवन हे जे आसा कॉर्पोरेशन, ते बाल भवन कॉर्पोरेशन घेवपाक जरी कोणी जर फाटीं फुडें सरले जाल्यार हाच्या फुडें अशी परिस्थिती घडोवन हाडपाक जाय की कोणी तरी म्हणपाक जाय हक्कान म्हाका आपणाक ते बाल भवनाचो ताबो दी, म्हाका थंय काम करपाची उमेद आहा, म्हाका आपली फ्युचर जनरेशन जे भावी पिढी जी आसा वेगवेगळ्या माध्यमांतून घडयता आसतना गोंयची कला आनी संस्कृती कशी टिकयतले, कशी राबयतले आनी फुडें व्हरता आसतना तेतून आणखीन भर घालून कशे फुडें वतले हाच्या खातीर नक्कीच हांव प्रयत्न करतलो. हाचे खातीर सगळ्यांच्या सहकार्याची प्रामुख्यान मुख्यमंत्री ह्या नात्यान त्यांची बी गरज आसा, बाकी सहकारी आमचे जे आसात तांचीय गरज आसा आनी नक्कीच त्यांचे सगळ्यांचे सहकार्य घेवन हांव हे बालभवन जे आसा हे आनीक स्टेप बाय स्टेप फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतलो.